देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. एका दादल्यान आपल्या बायलेक सोडयेतवे म्हणलें सवाल फारिझेव जेसू लागीं विचारतात. ताका पारखुंच्या इराद्यान हे सवाल विचारतात. हर एका संगतींनी ताका फसोवंक ते पळयतात. पूण दादल्या आनी बायलेच्या ह्या एका लग्न बांद मोडच्या विशयांत जर तर हाका सवाल केल्यार खंडीत हाका फसोवंक जाता म्हणून ताका सवाल करतात. तवळ जेसू तांकां सवाल करून विचारता, मोइजेन कितें तुमकां सांगलां? कितें फरमायलां? वेगळासराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हणून मोइजेन रजा दिल्या. पूण जेसून ताका सांगलें, तुम्ही असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां असलो कायदो बरोवन घाला. तुमची काळजाची कठीणाई इतली आसा की देखूनच हो कायदो तुमकां बरोवन घालो म्हणटा जेसू ख्रिस्त. पूण आज लग्नाचे वेगळासार सोदतेल्या हर एकल्यांकी जेसू ख्रिस्त कितें शिकोवन दिता. जेसू म्हणटा, रसने सुरवेरस देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचलीं आनी आपल्या बावे बापायक सांडून ती एक जावनची येतली. म्हळ्यार देवानंच हो लग्न बांदून हाडलो. वेगळासार जावंक न्ही, बगर तांकां एक जावन रावूंक देवान ताकीद दिली आनी तांकां दादलो आनी बायल करून रचलीं आनी देवानच तें आशिर्वादीत केलें. आज कित्या पासत वेगळासार जावन आसा म्हळ्यार पातका वरवीं. केदाळा आदाम आनी एवेन देवाच्या संबंदांत रावूंक थंयसर सोदताना देवाचें शांती समाधान मोग सकट आसलो. थंयसर दुरसोणें ना, कितेंच ना. पूण केदाळा तें फळ तांणी केलें. पाताक तांचे भितर आयलें आनी तवळ देव तांकां सोदून येताना ती लिपोवन रावली. मात्र न्ही, आदाम एवे वयर घालें, एवेन सर्पा वयर घालें आनी एकामेका तीं दुरसूंक सुरू केलें आनी तीं विंगड जावन दिसलीं. वय आज जेसू क्रिस्त जर तर रक्षक आनी सोडवणदार म्हणून तुवें मानून घेतलाय जाल्यार आनी जेसू क्रिस्ताच्या त्या भावार्थाचेर बुन्याद जावन तुजें कुटाम तुवें उतराचेर बांदून हाडलाय जाल्यार खंडीत थंयसर ताफावेत येना. बगर ते मोग मात्र येता. त्या मोगा वयर तुवें तें बांदून हाडूंक जेसू क्रिस्त तुजें कुटाम बांदून हाडूंक जेसू क्रिस्त आशेता. कित्याक जर तर पाताक आसून ती सोडवण नासतना एक जावन रावया म्हळ्यार खंडीत साध्य ना मनशाच्या सैमा वरवीं. कित्याक पाताक ताचें थंय आसा. जर तर पाताक काडलेलो जेसू क्रिस्त आमचे थंय येता जाल्यार बापा तो कितें कर तें कितें करनात करतात म्हणून ती नेणांत म्हणून बक्षिल्लो जेसू क्रिस्त तो कुर्साचो सॅक्रिफीस जर तर एका दादल्याच्या आनी बायलेच्या मोदगात आसा जाल्यार आनी त्या सॅक्रिफिसा मुखांत्र आमी साक्षेचें कुटाम बांदून हाडिचें म्हणून जर तर एका दादल्यान आनी बायलेन निर्धार केला जाल्यार त्या जेसू क्रिस्ताच्या उतरांचेर कुटाम बांदून हाडलां जाल्यार खंडीत तें कुटाम शाश्वत बाळटा. वारें येतलें, वादळ येतलें, कितेंय आयल्यार तें खडपासुवें तें रावले वरवीं तें केदींच पडना. उतार आयकता आनी पाळटा. तसल्यांक मात्र हें साध्य. जेजू क्रिस्ताक जी शिकोवण आयकता आनी बावार्थ दवरता तसल्यांक मात्र ते पवित्र कुटाम बांदून हाडूंक साध्य. देखून जेसू क्रिस्त आमकां जागोवन आसा. हांवूच वाट, हांवूच सत आनी हांवूच जिवीत. म्हजे शिवाय दुसरी खंयचीय वाट सस्नीक जिविताक ना, तुज्या कुटुंबा जिविताकय ना. आमेन.